हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स. आयज आमी किंगफीश वो सुरमाय वो इसवणांचे आमी आयज हांव तुमकां ग्रीन कारी करून दाखयतां. तेज कोड करुया आमी ग्रीन मसालो घालून. ग्रीन मसालो हांवें ऑलरेडी पयलो व्हिडिओ केलो आहा तो तुमी चोया कितें कोताय तो. आनी तोच हांव ताका एड कोतां. हालीं हांवें त्या तोंडार नाल्ल घायना म्हणटरी हांव नाल्ल घायना म्हणटरी हांव हालीं आतां नाल्ल वो कोकोनट हांव ग्रायंड करतलो आनी तेल आनी पिया वगान हांव फोंड मारतलो. तुका जाय जाल्यार आनीकूय तुज्यांनी मिरसांग चिलीज घालूं जाता, तुज्यांनी ग्रीन चिली घालूं जाता तुका जाय जाल्यार. आनी सो तें करपाक आमी आतां तयार करुया. वो पयलीं सद्या एका मीठ लायता आनी मातशें दवरुया मीठ लागप बसान आनी तेज्या मुरे हांव ग्रायंड करता. ओके, आतां हांवें पॅन दवरलां आनी हांव आतां तेल घालता. पिया घायला आनी पिया बरो हें पळय बरो भाजी जाता. आमी मसालो घालता. तुगे हांडलो आहलो तो आनी तितून हांवें आतां नाल्ल घालून हांडला हांवें आतां. ओके, हेजें उदक घालता. सगळें काड तुगेलें तें बोटलें आहा तितलें काड आनी एक खरकत काडया ताका. ओके, तुज्यान ही कोड नाल्लूय घालून करूं जाता, नाल्लांचे विदावटूय करूं जाता तुका जाय ते भाशेन. सो मातशें खरकत येता ताका. आतां उगड आनी आतां नुस्तें घाल. बरें बुड्डी आहा तें दाट जालें मातशें आनी मातशें म्हाका उदक घालूंक पडटलें चड न्हू. आनी आतां बंद करुया आनी मागीर खरकत येतया. हालीं तेजें सॉल्ट कितें टेस्ट चोयता ताका सॉल्ट मीठ कितें जाय तो चोयता. मीठ येता जाय ताका सो मीठ घाता. घालूय आनी 2 मिनटां दवरया. निस्ता जालें तें ऑलरेडी. आतां टेस्ट बी सगळो चोयला आनी निस्ता सगळें कूक जावन येयलें तें. सो हांव आतां सोपरां सर्व करूंक काडटा. सो हांव आतां हें सोपरां सर्व करूंक काडलें आनी हांव समजता हे भाशेन तुमी ग्रीन तो पेस्ट केलो तो उजा कोतली वो तुज्यान कित्याक उजा करूं जाता तो. सो हांवें पूण मुगे हालीं कितें आयज ग्रीन हांवें आयज नुस्त्या वो किंगफीश वो विसवणां हांवें आयज कोड करुया. सो हे भाशेन तुमी कोतलीं आनी एन्जॉय जातलीं वो खातलीं वो आमी समजता. चड आनी चड देव बरें करूं.